कांगारू मदर केअर ह्या स्पोकन ट्युटोरियलान तुमकां येवकार. ह्या ट्युटोरियलान आमी शिकतली कांगारू मदर केअर म्हळ्यार कितें, ताजे घटक, म्हत्व आनी कांगारू मदर केअर हाची पद्दत. तर सगळ्यांत पयली कांगारू मदर केअर हाची वळख करून घेवया. जशें नांवांतल्यान समजता, हातून भुरग्याच्या कातीचो आनी आवयच्या कातीचो एकामेका बरोबर संपर्क आसता आनी KMC म्हणून ही पद्दत फामाद आसा. लक्षांत दवरात, KMC पद्दत भुरगें जल्मताच करची. ही पद्दत चड करून कमी वजनाच्या भुरग्यांक सुचयतात, जांचे जाल्ले वजन 2.5 किलोग्रामच्या कमी आसता आनी जांकां निरंतर निरीक्षणाची गरज आसता. तरी आसतना ही पद्दत सुदृढ भुरग्याकय वापरल्यार जाता. KMC दोन मुख्य घटक आसात. सेगीत आनी चडांत चड वेळा मेरेन आवय आनी भुरग्याच्या कुडीचो एकामेका कडेन संपर्क आनी फक्त स्तनपान. आतां आमी मुख्य घटका विशीं सविस्तर जाणून घेवया. पयलो घटक म्हळ्यार एकमेकाच्या कुडीचो म्हळ्यार कातीचो संपर्क. हाजे पासत लेट डाऊन रिफ्लेक्स सुदारता आनी स्तनाचे दुधाचे प्रमाण खूब वाडटा. लेट डाऊन रिफ्लेक्स विशीं ह्याच माळेंतल्या दुसऱ्या ट्युटोरियलान समजायला. KMC दुसरो घटक जावन आसा फक्त आनी फक्त स्तनपान. मतीन दवरात, पयले 6 महिने फक्त स्तनपान होव गरजेचे. आतां कांगारू मदर केअराचे म्हत्व जाणून घेवया. KMC चड वेळ कुडीचो वा कातीचो संपर्क आशिल्ल्यान भुरग्याचे कुडीचो तापमान वेवस्थित उरता आनी भुरग्याक आपूण सुरक्षीत आसा अशें दिसता. KMC खातीर परत परत इन्फेक्शन आनी दुयेंसां जावपाचें कमी जाता. भुरग्याक श्वास घेवपाक परत परत जावपी त्रास कमी जाता, जाका एपनिया म्हणटात. एपनिया म्हळ्यार श्वास घेतना मदीं खूब वेळ लागता आनी त्रास जाता. ह्या शिवाय KMC पासत स्तनपान करपाच्या क्षमतेन आनी वेळांनी सुधारणा जाता आनी आवय भुरग्याचे अतूट नाते आनीक घट्ट जाता. KMC पासत भुरग्याचे हेर जुन्या पद्दती शिवाय वजन वाडपाक मदत जाता. जुन्यो पद्दती म्हळ्यार भुरग्याक उबे फॉर्मरान दवरप, जाचे खातीर आवयक आनी भुरग्याक खूब त्रास निर्माण जाता. KMC पासत आवयक समाधान मेळटा आनी आत्मविश्वास वाडटा, कारण ती आपल्या भुरग्या खातीर चड वावुरता. सामकी लक्षांत दवरपाची गजाल म्हळ्यार KMC फक्त आवयन न्हय तर बापायन वा घरांतल्या खंयच्याय वयान व्हड आशिल्ल्या मनशान दिल्यार जाता. आतां आमी जाणून घेवया KMC दितना मतीन दवरच्यो कांय गजाली. KMC दिवपी मनीस सुदृढ आनी दुयेंसमुक्त आसचो. ताणें अथवा तिणें निवळसाणीच्यो कांय गजाली लक्षांत दवरच्यो आनी पाळच्यो, जश्यो हात धुवप, सद्दां न्हावप, नाकटां कापप, केस घट्ट बांदप आनी निवळ कपडे घालप. ताणें वा तिणें आंगार कसलीच वस्त, घडयाळ वा दोरे घालचे न्हय, कारण ह्यो वस्तू निवळसाणेक आडखळी हाडटा आनी भुरग्याक दुखापत जावं येता. आतां आमी जाणून घेवया KMC दितल्या मनशान कसले कपडे वापरचे ते. कपडे कुडल्यांतल्यान उक्ते करपाक मेळटा तशे आनी हलके वजनाचे आसचे. उदाहरणांत साडी ब्लाउज वा फुडल्यांतल्यान उक्तो करपाक मेळपी गाऊन. लक्षांत दवरात, KMC दिवप्यान फुडल्यांतल्यान उक्तो जावपी गाऊन वा साडी ब्लाउज वापरचो. कांगारू बॅग वा बायंडर बाजारांतल्यान विकत घेवं येता. जर KMC चड तेपा खातीर करचे पडल्यार हाचे शिवाय KMC दितल्यान मोव आनी नितळ सुती कपडे वापरल्यार जाता आनी KMC घेवपी भुरग्याक टोपरे आनी लोंगोट घालची. जर भुरग्यान KMC घेतना संडास केलो वा मुतले जाल्यार ताका रोखडेच निवळ करून पुसचें आनी सुकोवचें. आतां आमी कांगारू केअर पद्दत सविस्तरपणान जाणून घेवया. सगळ्यांत पयली आवयन सरळ ताट उबे रावचें, मागीर हेल्थ वर्करान किंवा घरच्या सदस्यान मुखार दिल्ल्या पद्दती प्रमाणे वावुरचें. पयले म्हळ्यार भुरग्याक सकल कमरेक आनी तकलेक आधार दिवन ताका आवयच्या उक्त्या स्तना मदीं सरळ उबे दवरचे. मागीर भुरग्याची तकली एका वटेन करची.
मुतीन दवरात भुरग्याची तकली मातशी फाटल्यान वळिल्ली आसची. अशें केल्यार भुरग्याच्यो नाकपुड्यो उक्त्यो जातल्यो आनी भुरग्याक आवयच्या नजरेक नजर मेळपाक बरें पडटलें. मागीर भुरग्याचे कुले हळूच भायल्यान वळोवचे. लक्षांत दवरात भुरग्याचे हात आवयचे स्तनावयर उरूं जाय आनी पांय स्तनाच्या सकल आनी भुरग्याचे पोट आवयचे छातयेर. कपडो गुटलावच्या पयली थंडी आसल्यार भुरग्याक ब्लँकेटीन धापचे. अशें केल्ल्यान भुरग्याक आनी आवयक उब मेळटली. मागीर भुरग्याच्या आनी आवयच्या छाती आनी पोटा भोंवतणी कपडो गुटलावचो. गुटलायता आसतना मतीन दवरात कपड्याचो मदलो भाग भुरग्याचेर आसचो आनी कपड्याचे दोनूय पोत. आवयच्या खाकेंतल्यान पासार जावन फाटीचेर तिरकस मेळटले हाची काळजी घेवची. मागीर दोनूय पोत मुखार हाडून भुरग्याच्या कमरे सकल गाठ मारची. अशें करून भुरग्याक सोपे पद्दतीन आदार मेळपाक मदत जाता आनी भुरगें निसरना. लक्षांत दवरात जसो जसो आवयक सुशेग मेळटा तशें तिणें स्वता कपडो गुटलावपाक शिकचो. केएमसी वेळार स्वता कपडो गुटलावपाची पद्दत ह्याच माळेंतल्या दुसऱ्या ट्युटोरियलांत समजायल्या. अशें केल्यार आवयचो आत्मविश्वास वाडटलो आनी ती स्वतंत्र जातली. जर आवयक कपडो वापरपाक जमना जाल्यार तिणें ओडटा तसलो पट्टो वापरचो. तो वापरपाक एकदम सोंपो आनी सरळ. असलो पट्टो वापरतना पोट्याचे पोत भुरग्याचे कानावयर बांदचे ताचे तकलेक आदार मेळटलो. मागीर हळूच भुरग्याची तकली घुंवणावची जाणें करून श्वास मोकळेपणान घेवपाक मेळटलो आनी पयली सांगिल्ल्या प्रमाणे आवयच्या नजरेक नजर मेळपाक बरें पडटलें. गुटलायल्लो कपडो वा पोट्टो चड घट्ट वा सामको सदळ आसचो न्हय. भुरग्याक वेवस्थीत श्वास घेवपाक मेळटा हाची जतनाय घेवची. लक्षांत दवरात केएमसी पद्दतीन भुरग्याक हाताळटना आवयक चलपाक, उबे रावपाक, बसपाक वा हेर कार्यावळींनी वांटो घेवपाक मेळूं जाय. जर आवयक शक्य आसा जाल्यार तिणें न्हिदून किंवा आड पडून कँगारू केअर दिवूं येता. आतां शिकया केएमसी करतना स्तनपान कशें करप. एक तर आवयन भुरग्याक दुदाक धरपाक जाता. फक्त गुटलायल्लो कपडो सदळ करून आनी भुरग्याक योग्य पद्दतीन दुदाक धरून वा स्तनातले दूद आवयन हातान पिळून काडून वाटयेंत अथवा चमच्यांतल्यान भुरग्याक दिवचे. मतीन दवरात प्रत्येक दिसा भुरग्याचे वजन 25 ते 30 ग्राम वाडूं जाय. म्हयन्याभरांत 900 ग्राम ते 1 किलोग्राम वजनाची वाड अपेक्षीत आसता. म्हणून आवय किंवा हेल्थ वर्करान भुरग्याचे तपासणीच्या वेळार वजन पळोवचें. जर भुरग्याचे वजन अपेक्षे प्रमाण वाडले ना तर हेल्थ वर्करान आवयची स्तनपानाची पद्दत नियाळची किंवा भुरगें कितले फावट मुत्ता ते तपासचे. तशेंच स्तनाची घट्टपकड कशी करचे ते आवयक परत समजावचे. स्तनाची घट्टपकड कशी करप हे ह्याच माळेंतल्या दुसऱ्या ट्युटोरियलांत सांगला. फुडें जाणून घेवया गुटलेल्ल्या कपड्यांतल्यान भुरग्याक कशें सोडप तें. सुरवातेक आवयन सरळ बसचें. मागीर एका हातान गाठ सोडची आनी कपड्याच्या भायले वटेन भुरग्याचे सकयल्ले भागाक दुसऱ्या हातान आदार दिवचो. ताचे मागीर ज्या हातान गाठ सोडिल्ली त्याच हातान गुटलायल्लो कपडो सदळ करचो. मागीर सकल्या भागाक आदार दिवपाक धरिल्लो हात काडचो आनी दुसऱ्या हातान कपड्याचे भायले वटेन भुरग्याचे सकल्या भागाक आदार दिवचो. मागीर भुरग्याक वयर उखलून ताका कपड्यांतल्यान मोकळो करचो. ताचे मागीर भुरग्याची तकली अशे तरेन धरची जाणें करून हाताचो आंगठो एका कानाच्या फाटल्यान आनी बोटां दुसऱ्या काना भोंवतणी उरतली. केएमसी करतना आवयन दोतोराक अथवा हेल्थ वर्कराक रोखडेंच कळोवचें. जेन्ना भुरगें शिटूक आनी हुशार दिसना, जर भुरगें सामकें फास्ट श्वास घेता वा श्वास रोखून धरता जाल्यार वा भुरग्याचे ओंठ अथवा जीब निळी पडल्यार आनी भुरग्याची पावलां थंड पडल्यारूय इतल्यान कांगारू मदर केअर हें ट्युटोरियल सोंपत आयलां.
ह्या ट्युटोरियलान भाग घेतल्या बद्दल हांव वर्षा नायक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.